पुण्या त्याची तापण्या आमी उक्ती करूया. देवा, तुझे नाम दिसत्या पदवेन संस्काराच्यो खणां वरवीं तूं विस्मितांक कोत्ताय आनी पोवीस दानांची कृपा आमकां दाखोवच्याक हें उदक तुवें तयार केलें. देवा, संवसाराचे सुरवेर सयत पवित्र रावची सकत उदकाक लाबोशी करून तुजो पवित्र आत्मो उदकाचेर वसतालो. देवा, बुड्डेच्या उदकान नव्या जल्माचें रूप तुवें आमकां दाखयलें. अशें एकाच आनी त्याच उदकान ओगोणी जिविताचो नाश करून सुगुणी जिविताक ओरोंक दिलें. देवा, अब्रामाचे संस्थेक तांबडे दोर्यांतल्यान पांय भिजयनासतना उतरून पारोआच्या गुलामपणांतली तुवें सोडयली. अशें ते पोरचेक पातकाचे गुलामपणांतली सुटोवन नवो जल्म घेतलेल्याचो उपकार केलोय. देवा, जुआवान तुजे पुताक जॉर्डन न्हंयचे उदकान स्नान दिलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका माखलो. त्याच तुज्या पुतान उत्सार उमटतना आपले पडवळांतलें रोगतासयत उदक व्हांवशें केलें आनी आपल्या पुनर्जीवनपणा उपरांत शिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली. वचात आनी सगळे पोरसांक म्हजे शीस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी पवित्र स्नान दियात. तर आतां तुजे पवित्र सभेचेर दिश्ट घाल आनीक स्नान संस्काराची जोर तिका फुटोशें कर. तुजे सारक्याचो रचलेलो पूण पातकान बसतलोलो मनीस स्नान संस्काराच्या उदकांतलो पातकी सोयंबाचे सोर्व मेळेपणांतलो नितोड जावन वयर सरून तेच वेळी तो उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म घेवन तुजो भुरगो तो जावन उठूं. हे नवे बाळपणाचें भाग ताका फावो जावच्या पवित्र आत्मो ह्या उदकाचेर तुजे पुताचे कृपेन तो बरो. आमचे खातीर हे झरींतल्या सदांच व्हांवत्या नितोड उदकान तुज्या पुता जेजू वरवीं आपली देवीक सोबत घेवन देवूं तुजो आत्मो. अशें पवित्र स्थाना वरवीं जेजू सोबें मरून गेल्ली आनी निकिपिल्ली सोबती ताचे सोबें जिविताक उठूं आमचे मागणें दोयेन तूं आयक. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मोगाच्या आय गोडचेची आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमच्या आवय बापायन आमच्या नांवान भावार्थाची उचारणी केलेली आनी तिरावणे संस्कार घेताना आमी सोडण्यातल्यान त्यो पासावण्यो केल्ल्यो. आतां आमी नव्यान त्योच आमी आमच्यो वाक्यो उलटुया. पास्काचे गुटा वरवीं जेजू सांगाता नवी जिणेची चाल आमी लोकचे खातीर ताचे सांगाता पवित्र स्थानांत आमकां निकिपिलें. ते पासत प्राचीन काळाची लोणवण आमी पाडल्या उपरांत आमचे पवित्र स्थानाचे समयार सैतानाक आनी ताचे कामांक पाठ करून आनी कातोलीक पवित्र सभेन देवाची सेवा चाकरी करूंक उतर दिवन केल्ल्यो बासावण्यो आमी आतां नव्यान करुया. सैतानाक तुमी पाठ कोत्तात आनी सगळे ताचे कामांक तुमी पाठ कोत्तात न्हू आनी सगळ्या ताचे बुलोवण्यांक तुमी पाठ कोत्तात न्हू आनी प्रितुमेच्या रोजगाराक तुमी सत मानतात न्हू. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत
आंकवार मारयेतान जल्मलो ताणें कोश मरण सोंसलें आनी ताका लिखिपिलो तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत जालो आनी बापाचे उजव्याक बसला हे आमचे सुम्यान तुमी सोत मानतात मू बापा आनी पुता तान उपजल्ल्या आमचे जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्यान तुमी सोत मानतात मू कातोलीक पवित्र सुबेक भक्ताचो एकतार पातकांचे भक्षणे कुडीचे पुनर्जीवनपण आनी सासणाचे जिवीत तुमी सोत मानतात मू आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जोम दिला आनी पातकाचे भक्षणे आमकां दिला तो सोर पदवेदार देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आम्हा सोमेस्तांक सासणाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळून जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बाबा पवित्र उदकाचो शिवोर आमचेर मारतलो आमी गीत गायतल्या